खंयचो चड करून अशें वाठारांनी जाता तें सक्त करून कोंकणी नाटकां सरसप पळोवपाक मेळना. अशा प्रेक्षकां मेरेन वचून कोंकणींतली बऱ्यांतली बरी नाटकां तांचे मेरेन दाखोवन कोंकणी नाटकाची एक संस्कृती तांचे मदीं रुजप हो एक उद्देश आसा हो महोत्सव असो खेडेपाड्यांनी व्हरपा फाटल्यान. अंदू वर्सा एक बरी गजाल म्हटल्यार मोर्जेच्या सार्वजनीक गणेशोत्सव सांस्कृतीक क्रिडा कला संघ ह्या संस्थे वांगडा जी आमची जोड आयोजक संस्था आसा तिचे तिचो पालो घेवन हो मोर्जेक 5 दिसांचो नाटकांचो महोत्सव जाता. महोत्सवाचें स्वरूप अशें आसता एकूण 5 नाटकां सादर जातात आनी 6 दिसा जे चड करून आयतारा सकाळचे आसता त्या दिसा महोत्सवांत सादर जाल्ल्या 5ही नाटकांचेर चर्चा जावप, 5ही नाटकांचे लेखक दिग्दर्शक तशेंच आमी दोग जाण निरीक्षक नेमतात. 5ही नाटकां पळोवन ते आपलो नियाळ दितात. त्या नियाळाचे भासाभास करप तातूंत सदांच नाटकां पळोवपाक आयले कांय रसिकीय बी आसतात आनी तांचे सांगाताक बसून ह्या महोत्सवांतली जी नाटकां जाली तांची एक मोलावणी करप हो एक ताचे फाटल्यान उद्देश आसता. अंदू वर्सा हो आमचो महोत्सव 27 तारखेक मंगळाराक सुरवात जाता आनीक मंगळार बुधवार बेस्तार शुक्रार शेनवार अशीं 5 सलग नाटकां आमच्या मुखार येवपाचीं आसात. आमची चालीक धरून पयले दिसा म्हळ्यार 27 तारखेक मंगळाराक सांजे 6:30 वरांचेर मानाधीक आमदार भोमाने जीत आरोळकर तशेंच जीत आरोळकर हे आमचे मुखेल सोयरे म्हूण आसतले. महोत्सवाचे उद्घाटक श्री वी जी शेटगांवकर हे नाट्य कलाकार मोर्जेचे ते उद्घाटक म्हूण आमकां येतले. श्री उमेश म्हळ्यार मुकेश गडेकर जे सरपंच आसात मोर्जेचे आनीक श्री सतीश शेटगांवकर जे जिल्ला पंचायत वांगडी आसात हे दोगी आमकां मानाचे सोयरे म्हूण आसतले. हे सगळ्या मानेस्तांच्या उपस्थितीत सांजवेळा 6:30 वरांचेर ह्या नाटक महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. ताजे उपरांत पयलें जें नाटक जातलें तें पंचवाडी शिरोडे फोंडेच्या गोपाळ गांगी आनी बोरो दिग्दर्शीत केल्लें अश्वमेध मिडिया प्रोडक्शनचें एकार एक फ्री हें नाटक जातलें. दुसरे दिसा बुधवाराक 28 तारखेक अंत्रुज गुडयो नागेशी बांदोडे फोंडें ह्या संस्थेचें डॉक्टर तन्वी बांबोळकर हांणी बरयल्लें आनी कलानंद बांबोळकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें हिडिंबा हें नाटक जालें. ब्रेस्ताराक 29 तारखेक विष्णू सुर्यावाग हांणी बरयल्लें आनी गजानन झरमेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें राजहंस क्लब पणजी ह्या संस्थेचे वतीन 3 पयशांचो तियात्र हें नाटक जालें. शुक्रारा दिसा 1 तारखेक रुद्रेश्वर पणजी ही संस्था डॉक्टर जयंती नायक हांणी अणकारीत केल्लें आनी सतीश नार्वेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें कन्यादान ही नाटक सादर करतली ह्या महोत्सवांत. निमाणें नाटक आसतलें शेनवाराक 2 तारखेक तें अतश्री फोंडे ह्या संस्थेचे वतीन सादर जातलें. ह्या नाटकाचो अणकार रघुनाथ साकोर्डेकर हांणी केला त्या दिग्दर्शनूय बी ताणेंच केला आनी हें नाटक जावन आसा कर्मभोग. अशीं एकूण 5 नाटकां आनीक 6 दिसा म्हळ्यार आयताराक 3 तारखेक सकाळच्या 10 वरांचेर एक चर्चासत्र आसतलें जातूंत त्या 5ही नाटकांचेर तांचे लेखक दिग्दर्शक हांचे कडेन सुसंवाद करपाचो एक सुयोग आमकां मेळटलो. आमचो एक असो अणभव आसा फाटलीं 28 वर्सां ज्या ज्या वाठारांत वचून कोंकणी नाटकांचो महोत्सव केला गोवा कोंकणी अकादमीन ताका खूब बरो असो प्रतिसाद मेळ्ळा. प्रेक्षकांचो प्रतिसाद मेळ्ळा, जाणकारांचो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार खुबशे अशा वाठारांतल्यान नवीं नवीं कोंकणी नाटकां तयार जावन त्या त्या गांवांतल्यान नवे कोंकणी नाटकां सादर करपी पंगड आमकां मेळ्ळ्यात, कलाकार आमकां मेळ्ळ्यात. अंदू मोर्जेची सार्वजनीक गणेशोत्सव सांस्कृतीक क्रिडा कला संघ हांचे सांगाता हो वावर फुडें व्हरता आसतना गांवच्या लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळटलो अशी आमकां आस्था आसा. कॉम्पिटिशन न्ही एक दाखोवण, 5 नाटकांची दाखोवण, एक प्रदर्शन कशें दर वर्सा तशेंच स्वरूप तशेंच आसता. दर वर्सा 5च नाटकां जाता. 5 नाटकां एंट्रीज कितले आसता गोवा कोंकणी अकादमी कितें करता महोत्सवांत
नाटकां वेचता आसतना अशे पद्दतीचीं नाटकां वेचतात की वेगवेगळ्या प्रकारचीं नाटकां प्रेक्षकां मुखार येवचीं म्हणटकीर आमी वेचून काडटात नाटकां आनी अशीं वेचिल्लीं नाटकां ह्या मौसमांत सादर जातात. आमची गोवा कोंकणी कला अकादमीची एक नाट्य विभाग संस्था आसा. आमचो एक नाट्य विभाग आसा ताचें निमंत्रक वेगळें आसा. जे नाटकाच्या क्षेत्रांत काम करपी अशे लोक आसात ताची बसक घेवन ते आमकां जे शिफारस करता की नाटकां ज्यो आमचो उद्देश मुखार व्हरता गोवा कोंकणी अकादमीचो अशीं नाटकां वेचून काडून आमी ती ह्या महोत्सवांत सादर करतात. ह्या आदी केन्ना गांव वाठारांत अशें प्लॅन केल्लें काय फर्स्ट टायम अशें ना. आमचो उद्देशूच असो आसता की चडांत चड हीं नाटकां शारांत करिनासतना ती खेडेगांवांनी व्हरप. पूण चडांत चड महोत्सव आमचे जे जाल्या ते खेडेगांवांनी जाल्या म्हळ्यार सामके खेडेगांवांनी अशें न्ही पूण जंय सट्ट करून कोंकणी नाटकां पळोवपाक मेळना अशें प्रेक्षकांक ती पळोवपाक मेळची हो एक उद्देश आसा. गोवा कोंकणी अकादमी उबारता. सिक्स डेजो शेड्यूल कितें आसा? सिक्स डेजो शेड्यूल कितें आसा तुमचो? तितून कितें सेमिनार बीन आसतलो? सव्वे दिसा सकाळचें चर्चा सत्र आसतलें. आमचे नाट्य विभाग समितीचे निमंत्रक आसा नामनेचे रंगकर्मी श्रीधर कामत बांबोळकर. तशेंच आमचे लोक तीग जाण निरीक्षक आसात. नाटकांतले लोक जे पांचय नाटकां पळयतले एक नियाळ तयार करतले. आनीक 10 वरांचेर पयलीं आमचे तिनूय निरीक्षक आपलो नियाळ मांडटले. ताचें संचलन आमचे निमंत्रक करतले. आनी जे कांय प्रेक्षक आसतात जावं बाकीचे नाटकाचे लेखक दिग्दर्शक आसतात तांची मतां विचारप. तांची बाकीच्या नाटकां विशीं मतां विचारप आनी ताचेर भाश्य करप. जे प्रेक्षक सदांच येवन नाटकां पळयतात जांकां नाटकां विशीं रुची आसा तांकां कितें नाटकां विशीं समजुना जावं समजून घेवपाची इच्छा आसा जावं ताची तोखणाय करपाची आसा तें करपाक संद ह्या चर्चा सत्राच्या निमतान आयतारा दिसा सकाळची मेळटली जी 10 वरांचेर सुरू जाता. वर्कशॉप अशें म्हणूनय आमी एक चर्चा सत्र अशें म्हणटात एक कार्यशाळा जाय जाल्यार आमच्यानी म्हणू जाता. मोर्चे सादरांनी प्रवेशो विश्वस्त म्हणजे क्रिडा सांस्कृतीक क्लब हेच्या वतीन कोंकणी अकादमी हेंचे आभार मानता की तेणी हे नाट्य महोत्सव आमच्या मोर्चे सारख्या खेडेगांवांत केल्या बद्दल. तसेच प्रभारी अध्यक्ष सावंत आणि सचिव मेघना शेडगावकर यांचे आभार मानतात. आणि आमचे क्लब लास्ट 2 वर्सां मराठी नाट्य महोत्सव केला आणि तो अनुभव असा आमचा. आणि गोव्यातल्या सगळ्या कोंकणी नाट्यरसिकाकडे मागणी करतात की त्यांनी आमच्या मुळजीसारख्या गावांत येऊन ही कोंकणी पाचवी नाटकां पोहोची. तसेच आमचे पेडणे तालुक्यातले लोकांचो बरो चान्स आसा तेणी बरी कोंकणी नाटकां पळोवची आनी आमचे सगळे मोर्जी गांवांतले लोकांकूय बरो नाट्य रसिका कोंकणी चान्स आहे सगळीं पांचय नाटकां पळोवन बरोबरी कसो आमकां प्रतिसाद दिवचो इतले मागता. धन्यवाद.